दिसा कारण आज आम्ही देशभर अशा पद्धतीचा कार्यक्रम ऑर्गनायज करता आणि आज वास्को मतदारसंघात आमचे आमदार दाजीबाब साळकर आमचे पूर्ण मंडळ आणि सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एक बऱ्या तरेच्या रॅलीचे आयोजन केल्लें आसा आणि म्हाका खूब बरें दिसता कारण हांव ह्या रॅली भितर इनवॉल्व जाता कारण हांवें आजूच आयला आनी हांवें म्हणलें की प्रोग्राम म्हाका वचूं जाय ह्या रॅली भितर कारण बऱ्याच मतदारसंघा भितर काल 2-3 दीस जाले एक रॅली सगळ्या मतदारसंघांनी करप चालू आसा आणि हांव म्हजें खूब भाग्य समजता की म्हाका वास्कोच्या सगळ्या कार्यकर्त्यां बरोबर आमदार आणि बाकी सगळे नेते आमचे मंडळ अध्यक्ष सगळे हांच्या बरोबर म्हाकाय सहभागी जावपाक मेळटा आनी म्हणून आज हांव स्वता इलेक्ट्रीक बायकून हांवें ठरयलें की हांव तांच्या बरोबर वचून हेल्मेट आनी हेल्मेट घालूं जाल्यार म्हळ्यार हें नाका नोट हें सगळे कायद्याचें पालन करूंक जाय। हर घर तिरंगा हें अभियान चालू आसा आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे राष्ट्राचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ताणें आज आमकां ही संद दिल्या सकाळी हर घर तिरंगाचो आमी सुरवात केली आणि 13 ते 15 प्रत्येक भारतीय वासियांक आज खंय तरी आपल्या घराचेर फ्लॅग लावपाचे संद आमचे प्रायम मिनिस्टरान दिली त्या अंतर्गत आज सगळ्यांनी म्हणजे आमच्या कार्यकर्त्यांनी सगळ्या लोकांनी वास्को तालुका भितर मुरगांव तालुका भितर आनी गोंयांत आनी भारत देशाभर आज तिरंगा लायलो आणि हो अभिमान हो प्रेम जो आमकां राष्ट्रपती आसा आमचे तिरंगापती आसा ते प्रदर्शन करपाचो हें दिलें आज तुमी पळयतात की अरावंड 700 ते 800 हांगा बायक आसा आनी तो जोश आज आमच्या युवा भितर आसा देशा प्रती तो प्रेम आसूं नाल्यार ताच्या युवा भितर जो जोश आसा तो आज दिसून येता हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन आव्हान करता जे हे तिरंगा अभियान चालू आसा तातूंत सगळीं सहभागी जावचे आनी जाता तितल्या नेटान आपापल्या घराचेर फ्लॅग लावन 15 तारखेर दिसान जाता तो रोखडोच काडून दवरून म्हणजे ह्या तिरंगा अभियान जशें लास्ट टायम तुमी सफल केल्लें तशेंच तें ताका राष्ट्रीय एक उत्सव कसो आज सगळ्यांनी मनयता आनी ते सगळ्यांनी बरे भशेन करचे हाचे हांव मागणें करतां।